आज आम्ही पीसफुल रॅली स्टार्ट केल्या सकाळी 5:30 मोलेच्यान MPT आणि ह्या महात्मा गांधीचे दिसा आम्ही सांगपाक सोदता सरकाराचे नदरेन हाडपाक सोदता की आयज सेंट्रल गव्हर्मेंटान कोस्टल इकॉनॉमी झोन म्हणून गोंय प्रपोज केलो। तेज्या अंडरान कोस्टल इकॉनॉमी झोन हाचो हेतू आसा की कोस्टल एरियान डेव्हलपमेंट करपाक, पोर्ट लेड डेव्हलपमेंट, इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट। आता आमचो गोंय जो आसा हो धाकटो गोंय। आयज तुमी ऑटोनॉमी दिली पोर्टाक, सो रिवरां नॅशनलायज केले, CRZ 50 मिटराक काडलो, पूण हेजेर हो कित्याक लागून आयज करता? हो आयज ऑस्ट्रेलिया आनी इंडोनेशियाची कोल गोंयान हाडपाक सोदता आनी अदानीचे स्टील इंडस्ट्रीज नॉर्थ कर्नाटकान पळय आसा आनी जे न्यू स्टील प्लांट सावथ कर्नाटकान येतले तांकां हे कोल ट्रान्सपोर्टेशन करपाक आयज गोंय चूज केला। आयज गोंयांत इतलेशेच आतां हे प्रोजेक्ट सपोज येयले धाकटुल्या गोंयान, आमचें पर्यावरण, ट्रेडिशनल लायवलीहूड, इकॉनॉमी सगळें कवर जातलें आनी हे आमी सरकाराच्या नदरेन हाडपाक सोदता। आयज तुमी हो सरकार आशिल्लो SEZ बंद केलेलो लोकां भायर रावन, आयज जेन्ना लोक भायर येता आनी हे SEZ कंपॅरिजन पळय आसा, हे SEZ चड धाकटें, जेन्ना आयज लोक भायर येता हो सरकार कित्याक आयकना? सो आमी सरकाराक सांगपाक सोदता आयचे दिसा हो पीसफूल मार्च आसा तुमचे नदरेन हाडपाक। हेज्या उपरांत आमी कितें करतले आमकां खबर ना, कित्याक आयज इट इज व्हेरी क्लियर की हे कोल पोल्युशनाचेर आमचे पळय लंग्स कवर जातले, आख्खें गोंय कवर जातलें, ट्युरिजम कवर जातलें आनी तशेंच करून आमची ट्रेडिशनल लायवलीहूड, नुस्तेकार, शेतकार तेय सोंपतले। सो हांव प्रमोद सामंताक सांगपाक सोदता, हे तूं प्रोजेक्ट पळय आसा एक धाकटुल्या गोंयान फाटीं घेवचे आनी दुसऱ्या स्टेटीन घेवचे, कित्याक गोंयकारांक ह्या प्रोजेक्टाचेर कांयच फायदो ना आनी सरकारान सांगचें कसले फायदो आसा जाल्यार। आयज जॉब म्हणटा, जॉब म्हणून आमकां लोकांक फटयनाका। कितलेशेच इंडस्ट्रियल एस्टेट आसा, त्या इंडस्ट्रियल एस्टेटान कितले आमचे गोंयकार आसा ते तुमीच सांगा। इतलेंच म्हणून देव बरें करूं।